हाय फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळ्यांक तुमकां गुड मॉर्निंग. आणि हे पळयात आतां सकाळचे हांवें नाश्ता करपाक घेतला. च्या रेडी जाल्ली आसा आनी हे करता उड्डाचे पोळे. तुमकां जरी उड्डाची रेसिपी पोळ्याची रेसिपी जाय जाल्यार ऑलरेडी अपलोड केल्लो आसा, तुमी चॅक करपाक शकता सगळे व्हिडिओ. आनी आतां आमी नाश्ता करतली आनी तेजे नंतर वतली कारवार माजाळे. थंय आसा हळदीचें फंक्शन. सो तुमकां जितले पॉसिबल आसा तितलो व्हिडिओ शूट करून तुमच्या वांगडा शेअर करतले. प्लीज कंटिन्यू पळयात व्हिडिओ. तर हांव आनी मिस्टर दोगांक वतली आनी यश वतलो मावशेगेर सारजोरा, ताका थंय पावयतली आनी तशी आमी घर वतली. थंय रेडी जावन मागीर थंयच्यान आमी हळडे फंक्शनाक वतली. तर आमी पावल्या माशा. हे पळयात, आमी पावली माजाळे. लेफ्ट घेतला तो रोड माजाळे आनी स्ट्रेट गेला तो कारवार हायवे. फाती कशी ती कशी काय 40 एक एक तर पळयात आमी पावली आतां घरा कडेन. सो हें आसा म्हाळशीचें देवूळ. जे रायटाक आसा तें म्हाळशीचें देवूळ आनी स्ट्रेट गेल्यार आमकां मेळटा तें शिवनाथाचें देवूळ. हांगच्यान स्ट्रेट वचपा जाय. आतां आमी आमच्या घरा कडेन वता. सो आमच्या वाड्याचें नांव आसा तें देसाय वाडो. आनी आतां आमी पावली. आतां घर वचून रेडी जाता आनी तुमकां मेळटा हळडीच्या फंक्शनाक. ओके. तर फायनली आमी वचून आयली हळडे फंक्शनाक. वचून येता म्हणसर आमकां सांजची 6 वरां जालीं आनी येवन खूब टायर्ड जालें. आनी आतां हांवें करूंक घेतला तो पुलाव. सो तुमच्या वांगडा शेअर करता पुलाव रेसिपी. सो हांगा सगळें हांवें घेतला कांदे, टमाट, एक कॅरट आनी कोथमीर आनी खडे मसाले, मॅगी, जिंजर गार्लीक पेस्ट. आतां आमी फोडणी दिवया. सगळे खडे मसाले आनी कांदो आनी हे तांदूळ आतां धुवन दवरता. आनी जी फोडणी घातल्या ती बरें तांबडे जायसर भाजून घेवया. आतां घालुया जिंजर गार्लीक पेस्ट. 1 स्पून भर घातला. जिंजर गार्लीक पेस्ट घातला बरो टेस्ट येता पुलावाक. आनी 2 मॅगी क्यूब्स हांवें घातल्या. आनी हे सगळें बरें अशें 1-5 मिनटां भाजून घेवया. आतां घालुया थोडी हळद आनी सगळें बरें अशें मिक्स करून घेवया. आनी जे तांदूळ हांवें धुवन दवरल्या ते तांदूळ आतां हांव घालता. आनी तांदूळ घालून 1-4 शिटी काडून घेवया. हे पळयात 4 शिटी हांवें काडल्या आनी तुमकां दाखयता पुलाव परफेक्ट रेडी जाला.
आणि लास्ट घालूया कोरिएंडर बारीक चॉप करून. तर आमचो पुलाव रेसिपी रेडी आसा आणि व्हिडिओ हळदेचो आणि पुलाव रेसिपीचो तुमकां कसो दिसलो तो प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात आणि माझे व्हिडिओक लाईक करात, सबस्क्राईब करात, शेअर करात आणि परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओत. टिल देन बाय.